खरद नावाच्या गाल्ल्यातल्या शरणदेवान घाबरेल दुचाकी अकवारी सुरी धाडलो. रविदासच्या गोरब्यातल्या जुजे नावाच्या एका दादल्याले तिका लग्नाचे उतर चालले. अकवारीचे नाव मारी आसले आणि तिची शिमितर वचून दिवर उतान म्हणले. नोमान कुरपेन बोलले, सोमी देव तुझे थाय आसा. ही ताची उतरां आयकून ती एकदम गाबल्ली आणि नोमान कसलें जाय ते चिंतूंक पडली. पूण दूतान तिका म्हणले, भिवू नाका मारिये, तुका तर देवा थाय कृपा मेळ्ळ्या. आयक तूं गरबे सतयल्या एका पुताक प्रसूत जातली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेश्वराचो पूत म्हूण तेणें ताका ताच्या बापाय दाविदाची सिंहासन दोनी देव ताका दितलो. आनी तुज्या गोबाच्या गोरब्याची सासण सासणांक राज चलयतलो. ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. मारीन दिवदूताक म्हणलें, म्हाका दादल्या लागीं कसलेंच संबंध ना म्हणटच हें कशें घडटलें? आनी दिवदूतान जाप दिवन म्हणलें, पवित्रात्मो तुजेर येतलो आनी परमेश्वराची सक्ती तुजी सावळी घालतली. ह्या खातीर तुजो जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटले. आनी पळय, तुजी सोयरी एलिझाबेथ तिणें जाणटे पिरायेर एका पुताचो गर्भ सांबवला आनी वास ती म्हणटाले त्या 6 म्हयन्याची आसा. कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. तेन्ना मारीयेन म्हणलें, ही आसा हांव देवाची चाकून, जावं म्हजे सवें तुज्या उतरा प्रमाणे. आनी देवरूत तुजी सरशिलो कोण सरलो. आयज पवित्र सभा आंकवार मारिया राणी गेली ही परब समारंभ. वैभा भयणानू तिणें देवाची कशी केली? ही आसा हांव सोरेस परी चाकून आनी ही ताणी जिवेतान पाळली. स्वर्गार तिका उबारतूच देवान तिका स्वर्गांनी स्वांची राणी केली.